Taxi owners and drivers from Vasco have turned to their local MLA seeking a resolution to the issue of crab biting occurring at popular tourist hotspots. The taxi drivers allege that certain individuals are encroaching on their business. However, considering the history of this matter, it remains uncertain when or if the MLA will effectively address the problem. Here's what they had to say. आता एक बायणा बीच बरो जाल्लेलो आसा तेन्ना बायणा बीचाचेर जे बोटी चलता पळय थंय सुद्दां गडबड चलता आमकां कांय बिजनेस दिना थंयसर गेल्या उपरांत ते धांवडून घालता आमच्यो गाडयो आहा म्हणटा तेन्ना सराक सांगतात तो एक आमचो इशू सॉल्व करता थंयसर बायणा बरो व्हडलो इशू जाता तो आनी सगळें मेळून थंयसर बिजनेस करचो एक थंयसर बायणा आमचे टॅक्सी स्टँडार आसता आता रेंटा कार सगळे स्टँडार येवन गाडी जेन्ना दिता तेन्ना आमची गाडी कोण घेना हांव कितें सांगता स्टँडार येवन दिवपाची गरज ना टॅक्सी रेंटा काराक स्टँडार येयल्यार गाडी कोण घेवपा ना हॉटेलार दिल्यार आनी खंय दिल्यार ओके स्टँडार जेन्ना हाडून दिता जाल्यार गाडी कोण घेवपा ना सर आनी काय ना आनी बिजनेसूच ना जाल्यार कोण घेवपा ना सर टॅक्सी हे सांगता पळय सिस्टम कितें आहा पळयची क्यू सिस्टम म्हणटा ती एक 10 वर्सां पयलींची खबर सांगता पयली 2 इंजिन असोसिएशन आसली सराकाय रिक्वेस्ट करता सर पण ते जायना आमच्या कडेन करपाक तर तुमी आमकां एक बोट दिया आनी तुमी एक बोट दवरा म्हणजे कोणाचे कॉप आसता नाका सगळ्यांका पोट आहा सारकें तशी 10 वर्सां पयलीं सिस्टम आसली हे एकट्याचे राजा जायना सगळे आमची बोट आहा हेच म्हणटा समज इशू सॉल्व जायना जाल्यार तेका एक मार्ग आहा होच एक शिफ्ट तुमकां दिया एक शिफ्ट आमकां दिया जायते भुरगे आमचे आसा खूब बेकार आसात आनी टॅक्सी घेवन ताका 15 दिसांनी एक ट्रीप बीन पडटा मेळ्ळी जाल्यार ती बीन लोकल मेळटा नाजाल्यार बिजनेस आमकां ना त्या हितून आमी ते मुरगांवचा राजा पळय आसा तितून आमचे थोडे भुरगे हे जाल्ले आसात मेंबर जाल्ले आसात आनी त्या मेंबरा प्रमाणे आमकां थंय सकाळीं आसा ते अविनाशा सांगता त्या प्रमाणे आमकां जो मेसेज धाडटात त्या मेसेजी प्रमाणे आमी थंय 5 वर्सां थंय क्यू सिस्टमार रावतात आनी क्यू सिस्टमार रावता आनी कितें करतात ते थंय क्यू त्यांचो तो दुसरोच थंय आसता आमकां पळय तो क्यू सेपरेट दवरतात आनी ते थंय कितें करतात त्यो भायले खंयच्यो खंयच्यो गाडी आपोवन हाडटात आनी ते आमचे मेंबर म्हणटात त्यो गाडी सोडून दितात आनी आमकां थंयच क्यूआरचे थंयच दवरतात आनी दुसरें म्हणल्यार कितें जालां आनी ते रेंट कार रेंट बायक थंय ते फोन करून आपयतात आनी त्या गॅस्टांक दितात म्हणजे आमकां टोटली आमचो बिजनेस फिनिश करून सोडला एअरपोर्टार कशें जाता 2 एअरपोर्ट जाला आतां दाबोलीम आनी आतां मोपा पयलीं गॅस्ट कितें करताले जे रातचे जे येताले ते वास्को येवन हॉटेलान रावताले ते हॉटेलान रावताले त्या कारण आमकां कितें जातालें की हॉटेलान आमचे कॉन्टॅक्ट आसताले ते आमकां फोन मारताले की आमकां कलंगूट ड्रॉप करपाक जाय सायट सींग आसा ते आतां येयना ते स्टॉप जाला की डायरेक्ट आतां गॅस्ट मोपा वयता सो सेकेंड आतां कितें आहा की रेल्वे स्टेशन म्हटल्यार कितें सकाळीं आतां हिंगा चड फ्लायट म्हटल्यार हे येयना ट्रेनी येयना 4-5 येता सो तेका लागून आमकां कितें सकाळीं मातशें बेगीन उठून मातशें हार्डवर्क करचें पडटा हेतून कितें जाता की जे बसीस आहा म्हटल्यार ते लायनीचे बसीस न्हू थोडे बसीस आहा ते बसीस येता थिंगा रावता आनी ते सवाय भितर भाडें मारता म्हटल्यार 150 रुपया 200 रुपया ते लोकांक घेता आनी ते वयतात हेतून कितें जाता हॉटेल काराचे बी बिजनेस वयता हॉटेलान आतां लोक गॅस्ट येयना ते म्हणटा हिंगा 200 रुपया मेळटा आमी कलंगूट वचून रावता सो ते बसीस जे आहा ते बंद जावंक जाय आनी सेकेंड थिंग आतां क्रूज टर्मिनल म्हटल्यार कशें की हो बिजनेस सगळ्यांक मेळटा पयलीं कशें म्हटल्यार जेन्ना आमचो संजय कान्होजी आहलो तेन्ना आमकां सारको बिजनेस मेळटालो म्हटल्यार तो हे करना आहलो की आमी मुरगांवकार वास्कोकार ते नासता क्यू सारके सिस्टम तो फॉलो करतालो म्हटल्यार कशें आयज सिरियल नंबर जाताले 1 to 51 1 to 30 1 to 60 मागीर तेच्या उपरांत दुसरे दीस मॉर्निंग गेले न्हू जाल्यार 60च्यान जे पयलीं आहा ती सारकी लायनीन सुट्टाले हयसर काय जायना हयसर एकूच मेसेज येता की सकाळीं फाल्यां बोट लागता तुमकां ती मेसेजूय दाखयता ही पळय हे मुरगांवचे राजा म्हणून एक येता मेसेज येता हयसर धाडटा की हे क्यू सिस्टम आहा तुमी येया सकाळीं 6 सुमार बोट लागता पण हे फॉलो जायना हे जावपाक जायना की हांव कितें म्हणटा की फुडें जे आहा हो आतां कमींग सिजन आहा हेचो पयलीं सिजन जालो पळय तो आमकां कांयच बिजनेस मेळोंक ना तेंच्यांनीच केला सो आमकां कितें तेंचेर राग ना ते सगळ्यांक बिजनेस मेळोंक जाय कितें तुका आतां मेरेन करून आयिल्ले आसा तांचे 2-3 इश्यू आसा हे सगळे चडशे आमचे भाव गोंयकार भाव आसात आनी तांचो ट्रेडिशनल टॅक्सीचो बिजनेस सो आतां कशें आसा की 2-3 कडेन टॅक्सी बिजनेस जाता आमकां वास्कोचो टॅक्सी स्टँड हो सगळ्यान मेन स्टँड आतां तांकां एअरपोर्टाचेरूय बिजनेस मेळटालो आनी आतां क्रूज टर्मिनल मोठ्या प्रमाणार थंय आतां आमचे बोट्स येतात सो तांचें हें की आमकांय थंय बिजनेस मेळचो म्हणून फाटीं आमी सीएमा कडेन उलयल्ले आनी सीएमान सांगिल्लें की तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक म्हणजे मुरगांव तालुकाक तो सगळो क्रूज टर्मिनल लागता रेल्वे स्टेशन म्हज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा म्हणून तें म्हजें जायना नाल्यार एअरपोर्ट सगळ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मध्ये एकट्याचो जायना दीज आर ऑल पब्लीक युटिलिटी
सो सगळ्या लोकांक मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक हांगा बिझनेस मेळपाक जाय. सो तांचो तोच डिमांड आसा की सगळ्यांक बिझनेस मेळचो म्हणून, एकट्याकूच कोणाक मेळचे परत नाल्यार तांकां मेळ्ळो जाल्यार आमी कितें करतले. सो लास्ट टायम सीएमा कडेन आमी उलयल्ले आनी सीएमान सांगिल्लें की एसोसिएशना थ्रू सगळ्यांक बिझनेस दिवचो म्हणून. पूण सरकाराच्या वतीन हांवें तांकां एश्युरन्स दिला की हांव रोखडोच सीएमा कडेन मे बी आज फाल्यां केन्ना मेळटलो तेन्ना हांव सीएमा कडेन ऑपरेशनलांचो मांडटा आनी ताचे भितर सोल्युशन काडटा. पूण सगळ्यांक बिझनेस मेळपाक जाय हें हांवूय ताचेर ठाम आसा. हिरू महाले, सुभाषिश गोवेकर and Muzaif Sheikh for Goa 365.